नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. उगे साळावली गांवांत कुणबी हातमाग कलागांव प्रकल्पाची पायाभरणी 29 तारखेक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत करतले. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांच्या मूलभूत बांदावळ आनी प्रजासत्ताक ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळाची 12वीची परीक्षा फाल्यां सावन सुरू. सहकार क्षेत्रांतले ज्येश्ठ कार्यकर्ते प्रेमानंद चावडीकार हांकां गोवा सहकार रत्न पुरस्कार जाहीर. आतां पुराय खबरो. हस्तकला लुगट आनी काथ्याकाम संचालनालय आनी गोंय हस्तकला ग्रामीण लघु उद्देग महामंडळा वतीन सांगेमालांतल्या उगे साळावली गांवांत उबारपात येवपी कुणबी हातमाग कलागांव प्रकल्पाची पायाभरणी बेरेस्तारा 29 फेब्रुवारीक सकाळी 11 वरांचेर मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातली. ह्या वेळार शेती मंत्री रवी नायक, उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, गोंय हस्तकला ग्रामीण लघु उद्देग महामंडळाचे अध्यक्ष आमदार प्रवीण आर्लेकार, भारत सरकाराच्या लुगट मंत्रालयाचे हातमाग विकास आयुक्त डॉ M बीना, गोंय सरकाराचे प्रधान वित्त सचिव डॉ V कांदवेलू, हस्तकला सचिव स्वेतिका सचन, हस्तकला लुगट आनी काथ्याकाम संचालनालयाच्यो संचालक संध्या कामत, गोंय हस्तकला ग्रामीण लघु उद्देग महामंडळाचे व्यवस्थापकीय संचालक मेल्विन वाज हांच्या विशेष उपस्थितीत उक्तावण जातलें. कुणबी लुगटाक प्रोत्साहन दिवप आनी विणकारांक तांची कला आनी वेवसायाक मदत करपाच्या उद्देशान हो प्रकल्प उबारतले. गांवांत प्रदर्शन, कार्यशाळा, प्रशिक्षण वर्ग, विक्री दालन, विणकारां खातीर रावपाची वेवस्था आनी हेर सुविधा आसतल्यो. ह्या प्रकल्पांत बांबू, मातीकाम आनी काथ्याकामाची दालनां आसतलीं. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांच्या मूलभूत बांदावळ आनी प्रजासत्ताक ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन आयज चंगनाचेरी केरळचे मुख्य बिशप जोसेफ पेरुमथोनपम हांच्या हस्तुकीं आनी उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांच्या खासा उपस्थितीत जालें. राजभवनाच्या पोरण्या दरबार हॉलांत आयोजीत पुस्तक प्रकाशन कार्यावळीक राज्यसभा खासदार सदानंद तानावडे आनी गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू हरिलाल मेनन उपस्थित आशिल्ले. श्रीमती रीता श्रीधरन पिल्लय हांची ह्या वेळार उपस्थिती आशिल्ली. ह्या वेळार उलयतना राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी सांगलें की रामायण आनी महाभारतांतल्यान आमकां यतो धर्मस्ततो जया म्हळ्यार जंय धर्म आसा थंय जैत आसा हाची शिकवण मेळटा आनी हें सर्वोच्च न्यायालयाचें ब्रीदवाक्य आसा. धर्म हो खंयच्याच धर्मापुरतो मर्यादीत नासता अशें राज्यपालांनी म्हळें. पुस्तका विशीं म्हायती दितना राज्यपालांनी सांगलें की मूलभूत बांदावळ आनी प्रजासत्ताक पुस्तकांत भांगरा महोत्सवी भाशणांचो आनी खासा करून केशवानंद भारती आड संन्यासी प्रकरणाचो आस्पाव जाता, जाचो निकाल 13 न्यायाधीशांच्या खंडपीठान दिल्लो आनी ह्या निर्णयाची सुनावणी 66 दीस चलिल्ली. केरळच्या चांगनाचेरीचे मुख्य बिशप जोसेफ पेरुमथोनपम हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें की आमी सगळे भारतीय संविधानाचेर विश्वास दवरतात, जी आमची मूलभूत बांदावळ आसा आनी ती आमकां भारताचे अभिमानी नागरीक म्हणून सामर्थ्य आनी आत्मविश्वास दिता. देशाक भारतीय संविधानाचो आदर आनी संरक्षण करपी राजकीय आनी सामाजीक अशा दोनूय फुडाऱ्यांची गरज आसा. घटनेच्या कलम 142 उल्लेख करतना बिशप जोसेफ हांणी सांगलें की पुराय न्याय करपा खातीर संविधानान देशांतल्या सर्वोच्च न्यायालयाक अधिकार दिल्ले आसात. उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी राज्यपालांच्या कामाची तोखणाय करून राजभवनांत जावपी कार्याचो फायदो समाजांतल्या गरजू लोकांक जाता अशें म्हळें. मंत्री शिरोडकार हांणी सांगलें की मूलभूत बांदावळ आनी प्रजासत्ताक ह्या पुस्तकांतल्या विचारांनी आपल्याक धर्माचो उगडास करून दिलो, जो आपणे महाविद्यालयान जिणेंत राजा समुद्रगुप्त आनी राजा अशोक हांच्या बाबतींत वाचिल्लो. कुट्टाळचे आमदार अतुल माज हांणी आज सकाळीं कासावली आनी वेळसांव पाळी वाठारांतल्या हुंवार येवपाची भिरांत उप्राशिल्ल्या सुवातेक भेट दिवन पळोवणी केली. रेल्वे रस्तो निगमान रेल्वे मार्गाच्या दुपेटीकरणाच्या कामाक सुरवात केल्या उपरांत उदक व्हांवन वचपाचे नालो आसात ते कांय सुवातांनी मातयेच्यो राशी पडिल्ल्यान बंद जाल्ल्या कारणान अंदू पावसाच्या उदकाक लागून हुंवार येवपाची भिरांत उप्रासल्या. आमदार वाज हांणी आयज रेल्वे अधिकाऱ्यां सयत मुखेल नाल्यांची पळोवणी केली. उपरांत उलयतना तांणी सांगलें की रेल्वे निगम मंडळान सगळे नाले पावसा पयलीं नितळ करून दिवपाचें उतर आपणाक दिलां. आपल्या जादुई आवाजान रसिकांच्या काळजार राज्य करपी गझल गायक पंकज उधास काल संवसाराक अंतरले. पिरायेच्या 72व्या वर्सा मुंबयतल्या ब्रीच कँडी हॉस्पिटलांत तांणी दीर्घकाळाच्या दुयेंसांतल्यान निमणो श्वास घेतलो. फाटल्या 10 दिसां सावन तांचेर उपचार चालू आशिल्ले. आयज वरळी हांगा तांचेर निमणे संस्कार जाले. चिठी आई है, चांदी जैसा रंग है तेरा, थोड़ी थोड़ी पिया करो, एक तरफ उसका घर, ना कचरे की धार ही तांची कांय फामाद गजल कायम मनात उरता. ते शिवाय तांणी गायिल्ल्या असंख्य गजलांचे देशभरातूच न्हय तर विदेशांतूय रसीक आसात. आपल्या मखमली आवाजान रसिकांच्या मनाचेर राज्य करपी पद्मश्री पंकज उधास हांच्या मरणान पुराय संगीत मळार उदासी पातळ्ळ्या. तांच्या फाटल्यान तांची 2 चलयो, भाव मनोहर आनी निर्मल असो परिवार आसा. तांच्या मरणाचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दुख्ख प्रगटायलां. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळाची 12वीची परीक्षा फाल्यां सावन सुरू जातली. विज्ञान, वाणिज्य आनी कला फाट्यांची परीक्षा फाल्यां सुरू जावन 18 मार्चाक सोंपतली, जाल्यार वेवसायीक फाट्याची परीक्षा 12 मार्चाक सोंपतली. 80 गुणांच्या ह्या अंतीम परीक्षे खातीरचो पेपर 3 वरांचो आसतलो. दर दिसा सकाळीं 9:30 वरांचेर परीक्षा सुरू जातली. उणेच अर्दवर म्हळ्यार 9 वरां मेरेन विद्यार्थ्यांनी परीक्षा केंद्राचेर पावचें अशें गोंय बोर्डान कळीत केलां. 17,917 विद्यार्थी ह्या परीक्षेक बसतले. तातूंतले 8,550 चले तर 9,437 चलयो आसात. कला शाखेंतल्यान वट्ट 4,309 भुरगीं, वाणिज्य शाखेंतल्यान 5,320,
विज्ञान फाट्याची 5,883 तर व्यावसायिक फाट्यातली 2,475 भुरगीं परीक्षेक बसतलीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. सहकार क्षेत्रांतले ज्येष्ठ कार्यकर्ते प्रेमानंद चावडीकार हांकां अंदू वर्साचो गोवा सहकार रत्न पुरस्कार फावो जाला. 1 लाख रुपया आनी मानपत्र अशा पुरस्काराचें स्वरूप आसा. पणजी सहकार संकुलात फाल्यां दनपारां 4:30 वरांचेर सहकार निबंधक अरविंद बुगडे हांच्या हाजिरेंत हो पुरस्कार सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर घोशणा करतले. गोवा सहकार भूषण हो 75,000 रुपया आनी मानपत्र आशिल्लो पुरस्कार शिरवय केपेच्या सत्तू उर्फ सतीश नायक हांकां जाहीर जाला. गोवा सहकार श्री हो 50,000 रुपया आनी स्मृतीचिन्ह पुरस्कार आडपयच्या जयवंत आडपयकार हांकां जाहीर जाला. सहकार क्षेत्राक ओपून घेवन सहकार वाठारांत काम करपी कार्यकर्त्यांक हे पुरस्कार दितात अशें मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. उल्हास फळदेसाय, दुर्गादास गावडे, वल्लभ साळकार, महेश नाईक आनी समीर मोरजकार हांच्या समितीन ही निवड केल्या. हे शिवाय सहकार वाठारांतल्या सहकारी संस्थांनी प्रामाणीक आनी समर्पीत काम करपी 2 कर्मचाऱ्यांकूय प्रत्येकी 50,000 रुपया आनी यादस्तीक दिवन भोवमानीत करतले. हे खातीर पश्चिम केपे विकास सेवा सोसायटी, बाळीचे उल्हास फळदेसाय आनी साळ हांगाचे श्री राष्ट्रोळी दूद उत्पादक संस्थेचे चंद्रशेखर च्यारी हांकां वेंचल्यात. तशेंच उत्कृश्ट सहकारी संस्था पुरस्कार द सत्तरी कोऑपरेटिव्ह सोसायटी तर उत्कृश्ट संस्था उर्बा वाडोवपी पुरस्कार कुर्डी विविध कार्यकारी सहकारी सेवा सोसायटीक दितले अशी माहिती मंत्री शिरोडकर हांणी दिली. केंद्राच्या अमृत भारत स्टेशन येवजणे अंतर्गत पुनर्विकासा खातीर राखून दवरिल्ल्या पश्चिम रेल्वेच्या 51 रेल्वे स्थानकांच्या वळेरेंत वास्को रेल्वे स्थानकाचो आस्पाव जाला. तातूंत ओव्हरब्रिज आनी अंडरपास बांदप हाचे सयत सुविधांचें आधुनिकीकरण करप, प्रवासाचो दर्जो सुधारप आनी सोयी वाडप ही मोख आसा. 155 कोटी परस चड निधीचे रेल्वे प्रकल्प प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी काल राष्ट्राक समर्पीत केले. वास्को रेल्वे स्थानकाचेर आयोजीत सुवाळ्यात राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय, येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनो, खासदार सदानंद शेट तानावडे, मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार, वास्कोचे आमदार दाजी साळकार, मुरगांव बंदर प्राधिकरणाचे अध्यक्ष विनोद कुमार, मुरगांवचे नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार, रेल्वे अधिकारी हजर आशिल्ले. व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं प्रधानमंत्र्यांनी बुन्याद घालपाची कार्यावळ केली तर फलकाचें अनावरण राज्यपाल पिल्लय हांणी केलें. मुरगांव बंदरांतल्या कोळशाच्या येरादारीक लागून जावपी प्रदुशणाच्या संदर्भात बंदराच्या चेअरमॅनाक जाप विचारपा खातीर मुरगांवांतल्या पालिका वांगड्यांनी एकठांय येवपाचो उलो मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकार हांणी मारला. पालिका मंडळाच्या हालींच जाल्ल्या बसकेंत बंदरांतल्या कोळशाच्या येरादारीक लागून जावपी प्रदुशणाचेर पालिका वांगड्यांनी तिडक उक्तावन कारवाय करपाची मागणी केल्ली. ह्या विशयाचेर उलयतना आमदार आमोणकार हांणी म्हळां की आपूण सुद्दां प्रदुशणाच्या विरोधात आसा. पालिका वांगड्याक प्रदुशणाक आळाबंद हाडचो अशें दिसता जाल्यार मुरगांवांतल्या 1 ते 9 मेरेनच्या वॉर्डांतल्या पालिका वांगड्यांनी शुक्रार सकाळीं आपल्या बरोबर मुरगांव बंदर प्राधिकरणाच्या चेअरमॅनाक मेळपाक येवचें आनी उलोवणी करची अशें तांणी म्हळां. केंद्रीय शिक्षण मंत्रालयान सगळीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक नव्या शिक्षणीक धोरणा प्रमाण 6 वर्सां परस चड वयाच्या भुरग्यांक येता त्या शिक्षणीक वर्स 2024-25 पासून येत्या पयलीच्या वर्गाक प्रवेश दिवचो अशें सूचित केलां. मात गोंय राज्याच्या शैक्षणीक कायद्या प्रमाण 2026-27 सावन केंद्र सरकाराच्या निर्देशाचें पालन करचें पडटलें. कारण आतां केल्यार खुबशा भुरग्यांचें 1 वर्स फुकट वतलें अशें शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी म्हळां. केंद्रीय शालेय शिक्षण मंत्रालयाची सचिव अर्चना शर्मा अवस्थी हांणी हे परिपत्रक सगळीं राज्यां आनी केंद्रशासीत राज्यांक जारी केलां. हे आड पालकांनी न्यायालयांत याचिका घाल्ली ताचेर न्यायालयान थाकाय दिवन आपलो आदलो कायदो दवरिल्लो. सोमारा हे विशीं शिक्षण सचिवांकडेन चर्चा जातली अशेंच शैलेश जिंगडे हांणी म्हणिल्लें. 3 वर्सां आदीं अवसायनात गेल्ली म्हापसा अर्बन कॉपरेटिव्ह बँकेची पतपुरवण सोसायटीत रुपांतर करपाचो सरकार विचार करता. ही बँक बहुराज्य आशिल्ल्यान हाचो प्रस्ताव केंद्र सहकार निबंधाक धाडून भारतीय रिझर्व्ह बँकेची परवानगी घेवप गरजेचें आसा. बँकेन 51 वर्सां जनतेक सेवा दिली ती वाया वचची न्हय अशी सरकाराची इत्सा आसा अशें मंत्रालयात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. सध्या बँकेत थकीत रिणांची वसुली सुरू आसा. 5 लाख रुपया ठेवी आशिल्ल्यांक तांचे पयशे मेळ्ळ्यात पूण 5 लाखां परस वयर आशिल्ल्यांचे पयशे अडकल्यात. भाग भांडवलदारांक बँकेचे मालक म्हणून सगळ्यांत निमणे रक्कम मेळटली पूण ताचे आदी बँकेचे रुपांतर सोसायटीत करपाचो विचार आसा अशें मंत्री शिरोडकर उलयले. तशेंच कांय हेर वित्तीय संस्था पयशे बुडिल्ल्या ठेवीदारांचे पयशे डिसेंबर मेरेन दितले अशें तांणी म्हळां. संस्थाच्या हिशोबांचें लेखा परीक्षण जाता. तातूंत जी फटीची रिणां दिल्यात तांची चवकशी करून फावो ती कारवाय जबाबदार थारिल्यांचेर जातली आनी असल्यांक सरकार सांबाळून घेवचें ना आनी असले घोटाळे मुखार जावचे न्हय हे खातीर नियम दुरुस्ती सयत लेखा परीक्षणाचे निकशात बदल करपाचोय सरकार विचार करता अशेंय मंत्री शिरोडकर उलयले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. उगेस रावली गांवांत कुणबी हातमाग कला गांव प्रकल्पाची पायाभरणी 29 तारखेक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत करतले. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांच्या मूलभूत बांडावळ आनी प्रजासत्ताक ह्या पुस्तकाचें प्रकाशन जालें. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळाची 12वीची परीक्षा फाल्यां सावन सुरू.
सहकार क्षेत्रांतले ज्येष्ठ कार्यकर्ते प्रेमानंद चावडीकार हांकां गोवा सहकार रत्न पुरस्कार जाहीर. आनी इतल्यान प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.